मॅडम आम्ही पळयता की संजीवनी संदर्भात जो सरकार जो आसा प्रमोद सावंत सरकार जो आसा वारंवार शेतकऱ्यांक खंय तरी एक भूल भुलैया जे आसा ते सांगपाचो प्रयत्न एक्चुअली संजीवनीची स्थिती सध्या कितें आसा म्हणून मॅडम? पळय आमी पयर गेल्ली संजीवनी कारखान्या कडेन ते आमकां शेतकऱ्यान कोणी तरी फोन केलो म्हणून आमी जाले 8-10 दीस पयलीं आमी गेल्ले थंय. ती परिस्थिती तुम्ही पळयल्या कारखान्याची अक्षरशः दुर्दैवी दिसता की अशा रितीने कंपनी अख्खी काबार केली ह्या गव्हर्मेंटान. सगळे जंग लागून आनी थोड्या दिसांनी ते कोलॅप्स जावन सकयल पडपाची स्थिती आहा. पळय गोविंद गावडेन सांगलेले सगळे मशिनां आपूण हाडून घालतलो, हे करतलो ते करतलो अशें म्हणून तेणें सांगलेले. कांयच ते करूना. सरकारान तेंच्यांनी मोर्चा काडलो म्हणून 22 की तांकां एक 22 न्हू म्हाका दिसता 20 तांकां हप्तो चालू केले. खरें म्हणलें जाल्यार शेतकऱ्यांनी तो प्रश्नच मांडूंक नासलो की आमकां तुमचो पोडगी दिया म्हणून. आज सुद्धा त्या शेतकऱ्यांचे मागणे आसा की तुम्ही ते कारखानो चालू करा, कारखानो चालू करा आणि आमचे कितें आसा ते आमी शेतान राबतात आणि त्या कारखान्याक म्हणजे ऊस आमी थंय घालता आणि आमचे पोट भरता. सरकारान शेतान तांकां म्हणून हे दिना आनी आतां शेत मारता आमी तुमकां दिता न्ही खावपा जेवपा दिता ती तेंच्या पोटाक दिवपाक तुका सांगला ते तुवें तुमच्या मर्जीन दिला. फाल्यां जर ते कोर्टान वयतले तो कोर्टाक दाखोवपाक तयार आसतलो. प्रमोद म्हणटात ताका तो दाखयतलो आपूण तांकां दिता न्ही. अरे तांकां मेहनत करपाची आहा, तांकां ऊस लावपाचो आहा. एदी व्हडली 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ती तुमी खावपाक सोदता असो बी म्हाका आमकां दिसता. दुसरी गजाल पळय शेतकऱ्यान इतले सुद्दां सांगले की थंय तुमी एक जो कोण म्हणजे कोणाक तरी दिता भाड्यान दियात तो भाडे दिवपाक 1 लाख कितले तरी तो भाडे दिवपाक तयार आसलो. ते 1 लाख 1 कोटी आनी वयर चिल्लर कितें तरी तो भाडे दिवपाचो आसलो. आपूण जावन सगळे रिपेरिंग करता, सगळे व्यवस्थित करता. शेतकऱ्यांक जे पयशे दिवंक जाय ते आपूण दिता म्हणून एकटो कोणी हाडलो तेंच्याच वळखीचो हाडलो जाल्यार सरकार ताका मान्यता दिना. हेचो अर्थ कितें? तुम्ही जर स्वता चालू करिना पण शेतकऱ्यान फुडारकार घेवन जर ते चालू करपाचो प्रयत्न करपाक सोदतात जाल्यार हे सरकार तांकां दिना. म्हणजे खंय तरी ते 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनीचो खंय तरी घोटाळो कितें तरी करता हे जाणून दिता, हे झाकून दिता. अरे थोडी जमीन न्हू ते शेतकऱ्यांचे तुम्ही पोटार मारले, शेतार मारले. आता थंय कितें मुळो लायता, खंयची तांबडी भाजी लायता. हे करपाक तो हे आसा कारखानो तो कारखानो कितें उसाचो साखर कारखानो म्हटला ताका. संजीवनी लोकांक संजीवनी म्हणजे एक नवें जीवन करपा सारकें त्याचो अर्थ आसा. तो तुम्ही कॉलॅप्स करून दवरला, पाड घालून दवरले तुम्ही. आणि आता कितें ते बाबा शेतकरी रट कपला राहत म्हणून तो साखर कारखानो केन्ना चालू जातलो म्हणून. आणि आता 25 ते बंद करतलो तो पैसे बंद करतले. फाटल्या वेळार तुमकां खबर आहा मोर्चा व्हेल्लो तेंच्यांनी आझाद मैदानाचेर. त्या वेळार सुद्दां 2 दीस दुसऱ्या दिसा आफोवन व्हेलो तांकां वयर आपल्या हेतून बंगल्यार हेणे चीफ मिनिस्टरान थंय बंगल्यार आफोवन व्हेले तांकां अशें तशें चुनो लायलो. पयर हेज्या वेळार सुद्दां MP इलेक्शना वेळार सुद्दां ते शेतकऱ्यांक सगळ्यांक बरयले तुमकां आपूण अशें करतलो तशें करतलो. फक्त आश्वासनां ह्या सरकाराची आसा. अशें केलें आनी ते बाबड्यांचे पाड घातले. अरे ते शेतकरी खोरो मारले शिवार कोयतो मारले शिवार तेंचें जिवनूच ना. तेच करत येयले ते. एखाद्या मनशाक एक्टिविटी तुम्ही बंद करपाक जाता ते बाबडे कितें करून लायता. बरें तांकां हांगासून ऊस दुसरे कडेन व्हरपाक म्हणल्यार तांकां त्रास जाता. तुम्ही कितें तरी बाकीचे कांय हे दिना, एक हे दिता म्हणटा आनी जेत मारता. खरें म्हणजे जाल्यार न्ही ह्या सरकाराचो 10 फावटी निशेध केलो सुद्दां जाल्यार मी कमी आसा. शेतकऱ्यांच्या पोटार मारपाचें काम हे शेतकऱ्या. आज शेतकरी म्हणटकूच आमी आज अभिमानान भोंवता. शेतान कितें तरी उत्पन्न जाता म्हणून. आनी हेंच्यांनी शेतान काबार केल्या कित्याक हांकां फाल्यां शेतान बिल्डिंगो काडपाक मेळोंक जाय. हांकां हाडूंक जाय भुतांनी कोण आनी कोण माती गोबर हाडून सगळें गोंय काबार करपाक जाय म्हणून हेंचें अशें चल्लां. मॅडम तूं सांगतालो न्हू की संजीवनी कारखानो आहा न्हू ताजेर जमिनीचेर सरकाराचो हे आहा म्हणून दोळो आसा. हेजेर तुका कितें म्हणपाक आसा? पळय सरकाराचो तेजो दोळो आसा आनी म्हणूनच ती फॅक्टरी अजून चालू करूंक ना.
जावं ते भितुले मशिनां आसा न्ही ते भितुल्या भितून ते गावड्यान आनी त्या सावंतान विकून काबार केली आनी तो जाग्याक लागूनच तांकां फक्त तेंच्यांनी कोर्टान बी वचपाक जायना कित्याक कोर्टान गेले जाल्यार सरकाराचे सगळे डाव पेच आसा ते भायर पडटले आनी कोर्ट सांगतलो न्हू फाल्यां तांकां कारखानो जाता इतलो बेगीन चालू कर ताका कोर्ट ताका हायकोर्ट बी जावं सुप्रीम कोर्ट ताका सांगतले न्हू इतल्या दिसा भितर कारखानो चालू जावपाक जाय बी अशें म्हणून आनी हेकाच लागून सरकारान तांकां फक्त ती इल्लीशी पोटगी म्हयन्याचे म्हयने तांकां एक हे घालता तो म्हणजे भीक घातलेल्या भशेन त्या शेतकऱ्यांक कितें तरी दिसता आनी ताका लागून शेतकऱ्यांचे प्रत्येक वेळार तेजें तोंड बंद करून तेणें दवरलां कित्याक थंयसर खरें म्हणलें जाल्यार बरेंच वेळें कितें हेजे प्रमोदाचे आनी गोविंदाचे म्हणजे राजकारणाच्या लोकांचे व्हडलो कितें डाव आसा अरे 15 लाख न्हू 16, 17, 18 लाख कितें स्क्वेअर मिटर लाखांचे जमीन आहा ती ते एकदां गो करून पडले की कितें करुया पडले न्हू आतां हांगासर आमी अमकें करतले आनी तमकें करतले म्हणून ती जमीन खावपाक लागून हे सरकारान सगळें नाटक केल्लें आसा ना तांकां कोर्टान वचोंक दिवंक ना तेंचे कितें बरेपणाचें करूंक ना फक्त तांकां आश्वासनां दिल्या आनी ते बाबडे गरीब ते लोक मागतात शेत जाय म्हणून ऊस जाय म्हणून आनी तो कारखानो चालू जाय म्हणून सरकारान ताका कुल्लू बाय का डल्लू का कितें म्हणटा पळय न्हू तें तेंच्या हातीन दिलां परी MP इलेक्शनाकूय तशें केलां आनी तेज्या पयलीं सुद्दां आझाद मैदान गेले ते बी तशेंच केलां तेंच्यांनी हो तेंचो डाव पक्के कळटा हांव सांगता ते जमिनीक लागूनच हे सगळे कॉलॅप्स करपाचे प्रमोदाचे सगळो व्हडलो डाव आसा